म्हणजे कथेचें नांव आसा आवयची खरी सुवात. खचाखच भरिल्ल्या रामतीर्थ सभागृहांत जेन्ना शिवश्रीचें नांव माचयेवेल्यान राष्ट्र पुरस्कारा खातीर जाहीर जालें तेन्ना शिवश्री सोनू खिणभर अंतर्मुख जालो आनी ताणें निवेदकान जाहीर केल्लें ताजेंच नांव परत आयकुपाक आपणाले कान उक्ते केले. पूण निवेदक एकल्याचें नांव एकदांच घेता आनी फुडलें निवेदन फुडें करता. आतां पुरस्कार विजेत्यान माचयेर येवन मानादीक राष्ट्रपतीचे हस्तुकी हो पुरस्कार स्विकारचो. पुरस्कार जैतिवंत चलत माचये कडेन पावतसर त्या वेळेत निवेदक पुरस्कार प्राप्त व्यक्तीचो सविस्तर परिचय करपाक आपणाली निवेदनाची कुशळटाय पणाक लायता. शिवश्री सोनू नायकांक त्या वर्साचो सर्वोत्कृश्ट साहित्या खातीर आशिल्लो राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाल्लो आनी हो पुरस्कार घेवपाक नवे दिल्लींत देशाच्या राजपाटणांत रामतीर्थ सभागृहांत आपणाली आवय शांताईक घेवन तो दिल्लींत गेल्लो. अशिक्षीत अनपड गांवगिरे एका आवयक हो एक अस्तुरेक हो प्रसंग साप्प नवो आनी अजपाचोच आसलो. खूब अद्भुत आनी उत्कंठाय तेंगसेक व्हरपी आसलो. शिवश्री सोनू आपणालें नांव अशे तरेन आयकता आनी म्हज्या ह्या खिणान आशिल्ल्या म्हज्या बापायचें नांव जो ह्या संवसारांतूय ना ताजें नांव हांगा घुमता आनी जी जल्मदेती माता आपल्या म्हऱ्यांत प्रत्यक्ष ह्या खिणा थरथरत्या पांयांनी आनी वातेल्ले हात घेवन इतले पयस हो खीण पळोवपाक आयल्या तिजो म्हज्या नांवाक जोडून इल्लोय उल्लेख ना हें लक्षांत येतकच शिवश्री नांवाचो नामनेचो लेखक बरोच अस्वस्थ जाता. भुरग्यांची नांवां बापायच्या नांवान बरयतात हें ताका खबर नासलें अशांतलें न्हय, पूण ताच्या लक्षांत केन्ना येवन आशिल्ली एक लक्क सत्य आनी हें लक्क सत्याचो दिश्टावो शिवश्रीक आयज जावपाक लागलो. पुरस्काराचें निवेदन 2-3 मिनटां तरी चलतलें असो अदमास करून शिवश्री आशिल्लो थंयच उबो रावन वाऱ्याचे गतीन आपणाल्या आवयच्या शांतायेचो तो रूपकार दोळ्या मुखार हाडीत आशिल्ल्या वर्तमान काळांतल्यान तो भूतकाळांत गिट्ट्यो घालपाक लागलो. मळबांत पाकां फाकारून भुंयचेर तीक्ष्ण नदर दवरीत उडपी घोण कशी ताका ताच्या आवयचो तो चित्रपट बराबर ताच्या नदरे फुडें येवंक लागलो. ताची आवय शांताई ताका याद जाता ती पयलीं कपळार सौभाग्य तळो नाशिल्ली. तिचें कपळ धवें सपाट आशिल्लें, माथ्यांत एक फूल नाशिल्लें, गळ्यांत एक पिड्डूक नाशिल्ली, उक्त्या गळ्याची आंगार भरपूर भरजरी कापड नाशिल्लीं, बोंदरां कशी न्हेसिल्ली आनी बोंदरां न्हेसून दोंगरांनी भोंवून लांकडां माथ्यार मारून तो भरो गांवांत जमीनदारागेर व्हरून विकून हातार पडिल्ले 4-8 आणे घेवन गांवांतल्या भुसारी पसऱ्यार वचून पडभर तांदूळ हाडून रान्नीर दवरिल्ल्या खतखत्या आदनांत धुवन घालपी उपरांत ती शिजिल्ली पेज तांतलीन घालून मुखार दवरून हें जेव म्हणपी ही ताची आवय. शिवश्री आपूण एका सभागृहांत लोकांचे गर्देंत आसा म्हणपाचें साप्प विसरलो आनी ताजी तकली प्रश्न घेवन ताका अस्वस्थ करूंक लागली. ताका दिसलें त्या निवेदकाक आड्डून सांगचें, आरे म्हज्या आवयचें नांव घे, ती हांगा आसा, ही पळय म्हज्या बापायचें नांव घेता त्या बापायक हांव केन्नाच पळयलें ना. न्हय म्हणून तो कसो दिसतालो तोय म्हाका आयज खबर ना. त्या बापायचें नांव घेता आनी 9 म्हयने आपणाल्या पोटांत सांबाळून आयज म्हाका हांगा येदो व्हडलो करपी हें म्हजें आवयचें नांव तुमी घेनात. पूण शिवश्री हें सगळें आपल्या भितरूच संतप्त जावन उलयलो. ताजो प्रतिध्वनी खंयच जालो ना हो विचार समाजाक मान्य नाशिल्लो. समाजांत जल्मल्ल्या भुरग्याक बापायचेंच नांव आडनांवा मदीं लावचें आसता अशें तो त्या जगांतल्या समाजाची रीत आसली आनी शाळेंत घाल्लें तेंच शिवश्री सोनू नायक हेंच नांव आयज मेरेन ताका लावचें पडटलें. त्याच नांवान ताजे राष्ट्र पुरस्कार ताका फावो जाल्लो. एक क्रांतिकारी साहित्यीक ताच्या लेखना खातीर राष्ट्रीय पुरस्कार गावता तो आयज आपल्या नांवांत जल्म देती आवय, कश्ट करपी आवय, आपणाचें पालन पोशण करपी, आपणाक मनीस करपी आवय आपल्या नांवांत खंयच ना हें लक्षांत येना फुडें शिवश्री तेच अवस्थायेंत आमच्या समाजाक शिराप दिता. ज्या समाजांत आवय ही एक अबला अस्तुरी आनी तिका साप्प दुर्लक्षीत आनी उपेक्षीत करून दवरिल्ली आसता. केन्ना ती कुटुंबांत अस्पृश्य तर केन्ना ती देवघरांत अस्पृश्य, एकटीच म्हणून तिका विधवापणाचे अपमान जातात. समाजांत तिका वता थंय दुय्यम स्थान दिवपी ह्या पुरुश प्रधान समाजाक आयज हांव बुद्ध शिकयतलो अशें म्हणटात. ताच्या कानार परत एकदां ताचें नांव आयकुचें पडटा ताका आनी ताका विनंती केल्ली आसता माचयेर येवन पुरस्कार घेवचो. पुरस्कार दिवपाक राष्ट्रपती सुद्दां माचयेर तिश्टातात तें पळोवन शेजाऱ्या बशिल्ल्या एका दुसऱ्या पुरस्कार विजेत्यान शिवश्रीक गदागदा हालयलो
आनी भानार हाडलो. तुमचें नांव घेतलां, वच. आनी शिवशक्ती शाबदिरी येता. आपूण साहित्य पुरस्कार घेवपाक वतालो हें ताच्या चटकन लक्षांत येता आनी तो आपण सॉरी म्हणत बेगीबेगीन आपणालो पुरस्कार घेवपाक ते सुसज्ज अशे माचयेचेर अक्षरशा धांवत सुट्टा. ताचें वागप सभाघरांतल्या हेर मानेस्तांक अजापाचें अशें दिसलें. जायत्या जाणांनी क्या विचित्र लेखक हे अशा अर्थान आपणाले भुंयो उंचायल्यो. व्यासपिठावयले मानेस्तूय ताचे अजापीत जाल्ले. थंय बशिल्ले शिवश्रीचे आवय शांतायेकी आपणालो पूत आयज असो कित्याक वागलो हाचें अजाप दिसलें. कितेंय तरी ताच्या मनांत खवदळ घालता म्हणपाचें तिणें अदमास केलो. अशें भर सभेंत चार चौगांत केन्ना करपी न्हय म्हजो पूत अशें चिंतीत तिणें माचयेर नदर मारली. जावं सायबा, पावलो माचयेर एकदाचो अशें म्हणत शांताई हुस्कामेकळी जाली आनी तिणें लांब हुस्कार सोडलो आनी ती पुताचो फुडलो गौरव पळोवपाक रावली. माचयेर साहित्य पुरस्कार घेवन जातकच ताणें आयोजन प्रमुखा कडेन पुरस्कार विजेत्याचे वतीन आपणाक म्हज्यो भावना उक्त्यो करपाक 1-2 मिनटां दियात अशी विनंती केली आनी व्यासपिठार बशिल्ल्या वरिश्ठ आयोजकांनी शिवश्रीक 2 उतरां उलोवपाक मान्यताय दिली. शिवश्रीन गंभीर जायत आपलें मनोगत मांडपाक तोंड उक्तें केलें. पयले सुवातेर ह्या सभागृहांतल्या उपस्थित जनांनी म्हाका व्यासपिठार घेवपाक कळाव जालो आनी म्हज्या खातीर व्यासपिठार म्हाका पुरस्कार दिवपाक उबे राविल्ल्या मानाधिकांक कांय खीण हांगा तिश्टावचें पडलें. हे खातीर हांव खूब खूब दिलगीर आसा. म्हाका खंत जाता, म्हाका माफ करची. मागीर क्षमा चाहता हूं अशें म्हणत ताणें राष्ट्रपती कडेन पळयलें. ताणें तांची क्षमा याचना मानून घेतली हें दाखोवपाक मंद हांसो दिलो. शिवश्रीन धन्यवाद म्हणत फुडें म्हळें, उपस्थित साहित्य प्रेमीनो, आयज हांव हांगा म्हजे सांगाताक म्हजे जाणटे आवयक घेवन आयलां. हो सुवाळो तिणेंय दोळेभर पळोवचो म्हणून. तिका साहित्य म्हळ्यार कितें, तिका लेखक म्हळ्यार कोण, हो राष्ट्रीय पुरस्कार म्हळ्यार कितें, ताचें मोल कितें हें कांयच खबर ना. ती सामकी अनपड, अशिक्षीत आनी गांवठी. पूण आपणाल्या पुताचो असो जाहीर भोवमान जाता, उदो उदो जाता आनी खूब लोकांच्या साक्षीन तो आपणाल्या गांवा भायर जाता इतलेंच तिका खबर आसा. तिचें नांव कोण घेना, हांव तिचो पूत. हें सत्य आसूनय म्हज्या नांवाक तेंकून येता तें म्हज्या बापायचें नांव. म्हजो बापूय हांव खूब ल्हान आसतना 2 वर्सांचो आसतना हो संवसार सोडून गेल्लो अशें उपरांत म्हाका तांणी सांगलें. पूण फुडलें सगळें पयले 9 म्हयने आवयन म्हजो सांबाळ केलो. काबाड कश्ट करून रक्ताचें उदक करून म्हाका शिकयलो आनी म्हजो ह्या तांकीचो मनीस म्हाका आयज तयार केलो. हांव एक बरोवपी जालो, लेखक जालो, नामनेक पावलो आनी आयज हांगा हो राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करपाक पावलो. येदें व्हडलें म्हजे खातीर जावं कोणाय पुता खातीर धुवे खातीर योगदान करपी एक जल्म दिवपी पुताचो वा धुवेच्या नांवांत आनी कर्तृत्वांत खंयच नासप हें मनाक कशेंच पटना. म्हज्या मतान आवय ही एक अबला आनी उपेक्षीत बायल. ह्या भारतीय समाजान आनी पुरुश प्रधान संस्कृती रुढी परंपरेन हें सगळें आयज मेरेन करून दवरलां आनी तें हांगा तशेंच चलत आयलां. आयज ह्या खिणा हांव ही रुढी परंपरा अशे तरेन राष्ट्रीय स्वरूप आशिल्ल्या ह्या श्रेश्ठ माचयेवेल्यान अशा सुवाळ्यांत म्हज्या आवयचें नांव आयज सावन हांव म्हज्या नांवांक तेंकून बरयतलों अशें जाहीर करतां. हांव जल्माक आयिल्लो वो हेर आमी तुमी सगळे फक्त बापायकूच लागून जल्माक येवना तर आवयकी लागून जल्मांत आयला. आवय हें सत्य आनी कोणी बापायच्या गर्भांत नासता, गर्भधारणा जाता ती आवयच्या पोटांत आनी 9 म्हयने तीच ती सांबाळ करता, गर्भ जतनायेन वाडोवन म्हजे सारकिल्ल्याक जल्म दिता. अशा जल्मदिते अस्तुरेक जल्मल्ल्या भुरग्या फाटल्यान पयली सुवात आसूंक जाय हें म्हजें मत. एक विचारवंत साहित्यकार म्हणून हांव हांगा मानतां आनी मांडटां. आनी म्हाकाच हांव आयज म्हजें नवें नांव दवरतां तें शिवश्री शांताय सोनू नायक. हातूंत दोगांयचीं नांवां आयलीं. तुमी बी उपेक्षा जाल्ले आमचे आवयचे असो सन्मान करचे अशी म्हजी आव्हान आसा. देव बरें करूं अशें म्हणत शिवश्रीन आपणालें मनोगत ताळयांच्या गडगडांत थांबयलें आनी संतपणान तो लोकां मदल्यान चलत बशिल्ले ते आपले सुवातेर आयलो आनी आवयचेच आपले पांय धरून आवयक घट्ट खेम मारून भावनाविश दुकां गळीत रावलो. सदगतीत जाल्ले पुराय सभागृह खूब भावनाविश जाल्ले. खूब जाणांचे दोळे ओले जाल्ले. एक नवो दिश्टावो घेवन तो पुरस्कार वितरण सुवाळो सोंपिल्लो. सुवाळ्यांत जल्मदाते आवयची महासत्ता थंयच्या त्या दिसा प्रस्थापीत जाल्ली.